Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications. भलायकेचे रजाव दिवन डॉमनीक जामिनार सुटला खरो, मात आतां केस क्रायम ब्रांची कडेन पावल्या. 5 पिलर्स चर्चीचे प्रार्थना थळार नेमको कसलो वेव्हार चलतालो, कसले जादूटोना चलताले, खंयच्यान अर्थीक वेव्हार चलताले ताचे पुरावे एकठांय करूंक पुलिसांनी बंदोबस्त वाडयला. सर्च अँड सीजर चल्ला. डॉमनिकाचे दोकुमेंत लॅपटॉप उसप चल्ला. चर्चीचे गेटीर पुलिसांचो कंट्रोल, भायर भितर यो वच करतल्यांचेर नदर. डॉमनिकाचे अटके उपरांत एक एक प्रकरण भायर सरता, लोक उलोवंक लागला. शिवोलची आमदार मेरेर रावता, मात मुख्यमंत्र्यान धर्मांतरा आनी डॉमनिकाच्यो कारवायो उसपाची खर शिटकावणी दिल्या. हे अटके उपरांत शिवोलचे उपद्रवी वेव्हार सध्या थंड पडल्यात. अटके उपरांत पयसोय कांय जाणांक बंद जाला म्हूण कळटा. बुधवारा 1-2 बायलो फुडें सरल्यो. डॉमनीक खंय बरो. आमकां अशें कोणी फुडें काडूंक ना. आमकां दिसलें तशें की बाबा जें कितें चल्लां तें रॉंग चल्लेलें आसा. तुमी जी परिस्थिती तुमची सांगल्या न्हू, थंय गेल्या उपरांत तुमकां कितें सुदार मेळ्ळो, सुदारणा जाली? म्हणजे आमच्या घरान शांती बीन येयली, नाल्यार आमच्या भावा भयणा भितर पटन आसलेलें आमचें. म्हणजे घरान खूब किरकीर आसलेलो, फायनान्सचो प्रॉब्लेम आसलो अशें. सो एक देवाचें उतर आयकून आमच्या घरान आमचें बरेंपण येयलें कशें. आमकां सुद्दां आतां सांगलें कितें की डॉमनीक तुमची आमकां कांय खबर ना. डॉमनीक घेता आनी तो कोण शेटये म्हणून आसा तो घेता म्हणून सांगलें, पण तुमी हांगा भलतीच दिसतात. बरें सारकें आमी थंय वयता न्हू प्रेयराक, सो आमकां तें बरें सांगना. ताका लागून आमकां दिसलें की आमी जनतेक सांगपाक जाय. पयलीं पुलिसांक सांगूंक जाय न्हू, police is investigating the case न्हू. पुलिसांक कशी कंप्लेन आमी हाती दिली आमची कॉपी. आयज ती क्रायम ब्रांची कडेन गेल्ली आसा, ते हे करता, तपास करता. Bureau report, Prudent.